सप्तक पयलें म्हटलें हांव वास्कोकारांक तशेंच गोंयकारांक सप्तकाचे शुभेच्छा दितां। एक्चुली वास्को सप्तक म्हटल्यार सगळे कडेन गजगजतालें, पूण हे फावत कोरोना व्हायरसा खातीर खंय तरी आमकां अडखळ येयल्या कारणान आनी आमचेर पेज आसल्या कारणान सप्तक खंय तरी लिमिटेड लोकांनी केलेलें आसा। तशेंच लोक भायर खूब येवन येवन घेतात, दोनूय सायडीच्यान पत्रे घातलेले आसल्या कारणान लोक दुखावलेले आसा। तशेंच हांव तांकां मागतां की तेंच्यांनी दुखावचें न्हू, हे फावट सहन करपाचें, तशेंच ऑनलायन दर्शन घेवपाचें। ऑनलायन फेसिलिटीज थेयल्ली आसा, सगळ्या चॅनला वयल्यान दाखयतात, तशेंच युट्यूबा वयल्यान दाखयतात। हांव सांगूंक सोदतां की फाटी खूब वर्सां पयलीं असोच एक काळ येयलो आनी एक संकट येयलो वास्कोन, आनी खंय तरी दामबाबाचें सप्तक करून तो नश्ट जाल्लो। तसोच हो कोरोना व्हायरस सुद्दां हांव मागतां दामबाबा कडेन आयच्या दिसा की हो असोच व्हायरस नश्ट जावचो, आनी आमच्या वास्कोकारांक आनी गोंयकारां खातीर खंय तरी हो प्रसंग येयला तसोच आमच्या वर्ल्डान तो नश्ट करचो, हीच प्रार्थना करता दामबाबा कडेन। पयली सुवाती सगळ्या गोंयकारांक हांव वास्कोकारांचे तर्फेन देव दामोदराची सप्तकाची अनुनीत परबी दिता। आयज ल्हानासून व्हडलो हांव वास्कोन जाल्लेलो आसा आनी हें जें सप्तक हांव आयचें दृश्य पळयता तें एकदम वायट पळयता। केन्नाच अशें जावंक ना, सप्तक म्हणजे अशें कितें जातलें की आख्खे गोंयभराचे जर आख्ख्या आमच्या देशांचे लोक हांगा पावताले खंय तरी त्या निमतान हांगा पावताले। आयज हें सप्तक आमकां पळोवपाक खंयच खरोखर बरें दिसना। आयज आमी हांगा सगळे बंद केल्लेले आसा, आयज आमी फेरी हाडूंक ना हांगा, आयज हांगा लोक येयना, हांगा जेन्ना गर्दी आसताली तशी कांयच गर्दी ना। आयज कोण थोडेशे कोणाक आसा तांकां येवन तांकां तेणी कमिटी मेंबर्स तांकां तेंच्यांनी परमीट केला दर्शन घेवपाक, आनी लोकांक सगळे गोंयकारांक आमी लायव्ह दर्शन दिवपाक ठरयलेले आसा। पूण हे खंयचे तरी देवाचें दर्शन मेळपाक सुद्दां आमकां खूब कठीण मेळटा। देव दामोदराकडे रिक्वेस्ट करता, आयज हांगा ही वास्कोन ही देव दामोदराची स्थापना जाल्लेली ती कसली तरी हांगा एक महामारीचो प्लेग येयलो म्हण त्या कारणान, आनी ती स्थापना केल्ल्या आपण फूल प्लेग गेल्लो। थंयच देव दामोदराकडे मागता हे जे व्हायरस जाल्लेले आहा, हे पॅन्डेमीक व्हायरस एकदम तें तुज्या पांयाकडे घाल आनी तें नश्ट करून उडय, आनी आमकां सगळ्या गोंयकारांक आनी वास्कोकारांक आनी सगळ्या देशभरांत लोकांक मुक्त कर। हे कोरोना पॅन्डेमिकाक लागून इट इज एडवायजेबल लोकांक घरांत कडल्यान ऑनलायन दर्शन घेवचें। आमकांय खूब दूख जाता की लोकांक दर्शन मेळना, कित्याक हांवूय वास्कोचोच, आमी एवरी इयर हांगासर येवन देवाक पांयां पडून वचपी, पूण आतां हांव ड्युटी करता हांगासर एज अ पुलीस इन्स्पेक्टर हांगासर आहा। बट म्हाकाय दूख जाता लोकांक दर्शन घेवपाक मेळना, बट इट इज अनइवेटेबल, तें करचेंच पडटा, नाजाल्यार सगळे गर्दी जातली हांगासर आनी मागीर कोरोनाचो वाड जातलो। आनी हे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशनाची म्युनिसिपालिटीची सगळ्यांची मांग अशी आहा की हे फावटी सप्तक ऑन अ लोअर स्केल सेलिब्रेट करता ते, आनी होपफुली फुडल्या वर्सा हेज्याकून बरो व्हडलो सगळ्यांत व्हडलो उत्सव जातलो आनी हे कोरोना बिरोना काबार जातलो।